back to In Goa News. The Ponda Traffic Cell has launched a two-day drive against bullet motorcycles fitted with modified silencers causing noise pollution. Under the supervision of PI Krishna Sinari, even vehicles were seized during the operation. नमस्कार येवकार. आम्ही सध्या आसा पोंडा ट्रॅफिक सेलान आणि पोंडा ट्रॅफिक सेलान PI कृष्णा सिनारे हाच्या मार्गदर्शना खाला सध्या 7 बुलेटी ज्यो आसा ज्यो अटॅच केल्ल्यो आसा हांगासर आणि सध्या सेफ्टी वीक चालू आसा आणि ह्यो बुलेटी ज्यो आसा ह्यो स्कुला कडेन मागीर देवळांनी चर्ची कडेन ह्यो आवाज करीत भोंवताल्यो कॉलेजी कडेन. सो तेंचेर खंय तरी 2 दिसाचो स्पेशल ड्रायव्ह घेवन ह्यो ज्यो बुलेट ज्यो आसा ह्यो 7 बुलेटी ज्यो आसा ह्यो पोंडा ट्रॅफिक सेलान अटॅच केल्ल्यो आसात. सो खंय तरी म्हाका दिसता अशेंच जर ड्रायव्ह जर उरले आसत जाल्यार म्हाका दिसता अश्यो फोंड्यान कितल्योश्योच बुलेटी आसा ज्यो अशा पद्दतीन रातच्यो मोठ्या प्रमाणात जो बुलेटींचो जो आवाज जो आसा हो करीत भोंवतात. पळयत रावात इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.